दोन वृताच्या इतिहासावेलें वाचप. पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक म्हणलें, देवाची पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात. तर तुमचे विशीं आनी आख्ख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सभा ताणें आपल्याच रोगतान विकती घेतल्या. हांव वेतोच तुमचे मदें दारून लांगडे उपरासतले आनी ते हिंडाची दया करचे नात म्हूण हांव बरें जाणो. आपणा पाटल्यान शिसांक ओडून व्हरूंक खोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात आनी दुकां वारून हांवें 3 वर्सां पर्यंत थांबनासतना दीस रात तुमकां जण एकल्याक शिडकायल्यात म्हूण उगडास दवरात. आनी आतां देवाच्या हातांत तुमकां घालता आनी ताचे कृपेचें उतर आपणाक आसलेले पदवेन तुमकां बांदून हाडून म्हूण आनी सगल्या पवित्र केल्ल्या बराबर तुमकां दायज दिवं म्हूण मागता. हांवें कोणाचेच रुपयाची, भांगाराची वो न्हेसण्याची आशा दवरूंक ना. ह्या हातांनी वावर करून म्हजें आनी म्हज्या बाराबोरच्यांचेंच उदारपसून हांवें जोडलां म्हूण तुमकां माहिती आसा. दुसऱ्या कडचे घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. ह्या सोम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून कश्ट करून असोक्तांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगले भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बाराबोर दिंबी घालून पावलून मागणें केलें. ते सगले दुकांनी रडूंक लागले आनी पावलूच्या गळ्याक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनीक केन्नाच ताचे तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां व्हड खंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यंत ते ताका पावोवंक गेले. सोम्याचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. प्रितमीच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. कोळीत करा देवा, तुजें बळ कोळीत कर. जेरुजल्या वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरांत तावन आमचे खातीर दाखयल्लें देवा, तुजें बळ कोळीत कर. दोन कारभार घेवन तुजेशी येतले राजा. सबाब. प्रितमीच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. प्रितमीच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. मळबार, पुर्विल्ल्या मळबार गाडयेर बसून तो भोंवडी मारता. आपलो ताळो गोड गोड कसो गाजयता. चलात तर देवाचें बळ ओळखून घेयात. सबाब. प्रितमीच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. इस्रायलाचेर पोरजोळटा ताची मोहिमा, कुपांचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचें खूब बें दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपले पोरजेक बळ आनी शक्ती दिता. देवाचें नांव व्हड जावं. सबाब. प्रितमीच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. सोम्या, तुजें उतर सोत सोता वरवीं आमकां संस्कारलोली कर. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. आपले दोळे स्वर्गार लावन जेजून म्हणलें, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिलेल्या ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवी सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिल्ल्या ताचो तुजे नांवी हांव सांबाळ करतलो. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसणटन जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भारावन तांचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सोरी येता आनी म्हजो संतोश तांकां सोपूर्णायेन मेळचे पासत आजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता. हांवें तांकां तुजें उतर दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंय ते संवसाराचे न्हय, देखून संवसार तांचो द्वेश करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नुस्त्यांच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागता. हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारले कर. तुजें उतर सत. जसो तुवें म्हाका संवसारांत पाठयल्याय तशेंच हांवूय तांकां संवसारांत पाठयल्यात, आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलोले जावचे खातीर तांचे पसत हांव म्हाकाच संस्कारता. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान ये वाकांनी तुका क्रिस्ता. नियाळ दुसऱ्या कडचे घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. नियाळाक आदार. एक वाट आपणाक चलून दुसऱ्यांक उजवाड दिता. आपणाची काळजी घेवचे परस ती दुसऱ्यांक उजवाड दिता आनी कांय लोक पयस करता. आयचे पयल्या वाचपान धर्मदूताच्या इतिहासांत आमकां सांगता आमी दुसऱ्या कडचे घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. जेजून आमकां आपलें सगळें दिलें, शेवटाक आमचे पासत आमकां जीव दिलो. आपणाचे चिंतना नासतना तो दुसऱ्यांक ते वाटी भशेन उजवाड दिवंक आपलें आख्खें जिवीत दुसऱ्यांक भेटयलें. आयच्या समाजांत आमी नदर मारल्यार आमी आमचोच फायदो चिंता. ताका आदार केल्यार म्हाका कितें मेळटलें हाचेर पयलें लक्ष घालता. अदीक करून कोणाकूय आदार करता जाल्यार फोटो काडून समाजीक माध्यमाचेर, सोशल मिडिया हाचेर घालून फामाद जावंक सोदता. आयचें वाचप आमकां उगडास करता, दुसऱ्या कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप हातूंत व्हड भाग आसा. आमी ते वाटे भशेन दुसऱ्यांच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक वावरया. आमी समाजांत जियेतना गरिबांक आनी गरजेवंतांक जाता तो आदार दिवया आनी देव आमकां बेसावणी भरतलो हो उगडास दवरुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, एक तरी गरजेवंतांक आदार दिवंक हांव आनी तुमी सगळीं वावरया.